अशें कशें कळ्ळें तुमकां? तेचे बालाजी वरवीं तेणें दामान हिंगा बोबाट मारलो. मागीर कोणी फोन बीन कोणी केलो फायराक कितें? फायरींग आमगे फोन लागना जालो, हे ते नेबरान केलो, मागीर तेगे लागलो. आनी तुमच्या हिंगा भाड्यान रावताली ती? कितले वर्सां जाली? जालें देड दोन. सिलिंडर बी मागीर फुटलो उदक. जालें. उजो पेटोवन ती एकली आमची जाणटी बायल सोंपल्या. सो दुखाची खबर. एक्चुली ती बोरीची. कांय वर्सां, जायते वर्सां जालीं चिंचिली गांवांत रावता ती, भाड्यान त्या रुमांत रावताली. ती बायल आहली ऑलमोस्ट 70 इयर्स आनी तेजो भाव आहलो तो 75 इयर्स. सो फाटींच एक म्हयनो आदीं ते बायलेक एक्सिडेंट जाल्लो, एक्सिडेंट हॉस्पिटलान आहली. सो ती काल ती परत बेडार आसताली, कसलो सपोर्ट घेवन चलताली, पूण जेन्ना उस पेटलो ती बेडारूच उरली. आनी तो भाव ताका मातसो तो ओल्ड एज जाली, तो ट्राय केला आसता ताणें. सो तो भायर चलोन चलो, पूण तें धाकटेंशें घर तें, ऑलमोस्ट म्हाका दिसना 10 स्क्वेर मिटर पासून ना तें घर. आमच्या गांवांनी रस्ते बारीक आसतात आनी आमची कुंकळ्ळी फायर ब्रिगेड आहा ती व्हडली, धाकटे रस्त्यान भितर सरना. इन्फॉर्मेशन काडले ते भाशेन आमी आमकां जेन्ना कुंकळ्ळी फायर ब्रिगेड स्टेशन येयल्लें, फायर स्टेशन येयल्लें तेन्ना आमकां दोन सँक्शन जाल्ले, एक व्हडली एक धाकटी. पूण आमकां ती धाकटी अजून ती पावलो ना. ती मागीर आयकलां ते भाशेन ती पेंजीम आहा, डिमांड आहा. आमी एसेंब्लीकूय डिमांड आहा, ती उलयल्ले आमची ती पेंजीम आमची सँक्शन जाल्ली आहा, ती पेंजीम आहा ती दिवची म्हणून.